घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. आज देवाचे उतार आमकां जाणेकल्याक म्हणटा सकाळच्या वेळार जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 म्हणटा उतार अशें की जेजू तिका म्हणालो तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. तूं सत मानशी जाल्यार आज देवाची महिमा तूं देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. की आज पयलो विशय जावन आसा हे सकाळच्या वेळार आमची काळजां मनां आज भिरांतीन आसा जावं फुडें अस्कत काय नासा जावं फुडें ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आमी अर्घा दिता आसतना आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत त्या सोम्याच्या ते समर्पीत करया. पयलो पावंडो जावन आसा ह्या बुधवाराच्या दिसा हांवें सत मानूंक जाय. हांवें सत मानूंक जाय कित्याक तो करता तो सगळें तो करून व्हरता. कसो आयसो दीस चलोवन म्हूण कावजन बसच्या बदलाक हांवें त्या जेजूचेर पूर्ण रितीन सत मानूंक जाय. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्यांत 9वी वळी म्हणटा की जेजूचो सोमी म्हणून तूं सत मानशी जाल्यार जेजूचो सोडवणदार म्हणून तूं सत मानशी जाल्यार खंडीत जावन आज तुका सुटका आनी सडवण मेळटली. जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या मोठान तूं परगट उसाशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यान तो उठयला म्हणून तुज्या काळजान सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा जेजू सोमी आनी सडवणदार तो म्हज्या आदाराक आसा. तो म्हाका राखता तो म्हाका सांबाळटा. त्या सोम्यात आमी एक जावन रावून ताच्या दैवीक सत्तेचेर पातयल्लो वयस जाल्यार ताच्या दैवीक सत्तेर पातयणी दवरली वयस जाल्यार आज जे कितें काम तूं हाताक घालतय जेजूच्या नांवान खंडीत जावन तें सक्सेसफूल जातलें. तसल्या सोम्यातय जावन आमी मेकळे जावच्या बदलाक त्या सोम्यात एक जावन रावया. कित्याक आज सत मानशां जाल्यार तुमी देवाची महिमा पळयतल्यार आज सत मानशां जाल्यार तुमी
देवाची वर्ती सकत पळयतल्या खंयच्या विशय सत मानूंक जाय. जेजू सगळे कर व्हरता कित्याक तुज्या हाताक तो गट धरता म्हणून ताणें सांगला. त्या उतराचें सत मान. ताणें तुज्या हाताक गट धरीचे जाल्यार तुज्या वायटांत तुवें मेकळें जावंक जाय. तुज्या संवयेन तुवें पाटी येवंक जाय. पातकाची थोडी संवय आमचे भितर रास करनासतात, काम करनासतात. ह्या सकाळच्या वेळार आज निर्धार करया, सम्या वायटा थावन म्हाका मेकळें कर. हांव सत म्हणटा पयल्यान पयले पातकाच्या संवये थावन पातकाच्या बंदकणी थावन म्हाका सुटका तूं लाभयतले आनी तूंच सोडवणदार म्हणून हांव सत मानता. हांव सत मानता जेजू तुज्या भोव भाग्योत अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ करतालोय म्हणून हांव सत मानता. हांव सत मानता जेजू आज म्हज्या खातीर तुवें तें कुरीस उखल्लय मात्र न्ही, ते जर्मदाचे मार तुवें केलाय मात्र न्ही, तुवें हर एक म्हजे ओचे म्हजे पातकाची संवयो म्हजेर आसतो शिरप सगळें तुवें तुजेर घेतलाय आनी तुज्या गायद्वारी म्हाका तुवें बरेंपण लाभयलाय. आज सत मानूया, जाणेकले गायनाद्वारी म्हणया म्हज्या मोगाच्या त्या सुम्याक अर्घा दिवया, ताका वाकणया, ताका दिनवासया, ताका स्तुती करया आनी जणेकले सांगात म्हणून म्हणया बोला तुझी शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावेक स्तुती गायन कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावेक स्तुती गायन द्वेष मोसोर आसा थंय मोगा संदेश हाडू दुखलेल्या खावे रोखसणे मोगान घेऊ दुबाव आसा थंय बाबार तो जीव दूर आयले हांव सुम्या उपकारे सर मागू कर सुम्या आज कर सुम्या आमकां तुझ्या मोगाच्या हातीर करची वाईट तातूंत मेकळे जावं तुज्यान एक जावन रावो तुझ्या मोगाते भरोशान रावो तुझ्या मोगाते पातयेवन रावो आज आमकां कृपा बोल सकत लाभय जेजू तुजी सकत आमच्या जण एकल्यांची देवय जेजू हे सकाळी तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा हांव दिन वाचता आज सत मानता तुझ्या उतराची आज आमी सत मानता तुझ्या सगळ्या अजापाचे आज सत मानता म्हजे काळेज म्हजे मन नितळ करतले म्हणून प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्या सत मानूया आज आमी त्या जेजूचेर कित्याक ताणें जायती उपकार आमच्या जिवितान केला हर एक दीस तो आमकां राखून आसा आनी सांबाळला आसा हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया म्हणून Praise the Lord. I am from Abu Dhabi and I would like to give 3 testimonies. The first testimony would be about my driving license. I had sent a petition to the Divine Mercy Prayer Group to for me to pass the driving test. Even though I failed the first attempt, I got another date as soon as possible and I passed the driving test and I was very confident. The second testimony would be about a trip I went alone. I gave a testimony so that my trip would be safe and I would have no problems during the trip. I ended up enjoying my trip very much and had absolutely no problems. The third testimony would be about me having corona. Me and my parents had both got corona and my mother was very sick. She had a lot of weakness and fever for at least about 7 days. And I was really worried about that. But all of us recovered quickly and we are all restored back to health now. I would like to thank God for all the things He has done for us and is currently doing for us and will do for us in the future. I would like to also thank the Divine Mercy Prayer Group for praying for all of us. And I would ask God to bless them and their families as well. Praise the Lord. हांव मारिया
म्हाका बरेपण केलेल्याक जेजूक आर्गां दिता. तशेंच म्हज्या दादर रावता त्या भावाच्या चेड्याक डेंगू जाल्लो आनी तो संपूर्ण निराशी जालो. एकूच चेडो तेचो आनी म्हज्या थंय बरें केलेल्याक साम 121 हांवें ताका सांगलें हें रिपीट कर आनी रिपीट करतकूच इतले बेगीनूच तेज्या जिवितान बरेंपण घडलें आनी तो भुरगो संपूर्ण सडसडीत बरो जालो. आनी तेजो रिपोर्ट टेस्ट करतकूच नॅगेटीव आयलो. कितले अजाप आनी ही मिलाक म्हज्या भावाच्या भुरग्या थंय फावो जालेल्याक हांव म्हज्या काळजांतल्यान जेजूक आनी तुमच्या टिमांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. जण एकले आमी 5 बासूनी हे सकाळचे विस्वासान म्हणया, सत मानया कित्याक तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतले. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. हांव सत म्हणटा सुमया, हांव सत म्हणटा. खंयचे विशय आज आसा आयचे सजांफ्रो तुमी कांगाल जाल्यात, खावचेल्यात, भियाल्यात, मुखार वचूंक वाटना. एका कुटुंबान म्हाका परच्या राती शेअर केल्ले की ब्रदर हांव ब्रेस्ट कॅन्सर, म्हजे धूव 11 वर्साची, हाय शुगर 500-600. म्हजो पूत 13 years डिस्क प्रॉब्लेम्स, होल फॅमिली कश्टान आसा. म्हज्या मुखाचे आमकां देवान बरी भलायकी दिला, अर्गा दिया. आमकां देवान बरी गिन्यान दिला, अर्गा दिया. आमकां देवान खावून जेवंक दिला, अर्गा दिया. आमकां देवान हर एक दिसा राखला आनी सांबाळला, देवाक अर्गा दिया. हर एक दिसा तो देव आमच्या मुखलान वता, त्या देवाक अर्गा दिया. मागा सगळ्या संवसारात तुमचीच भाव भयणी कश्टान आसा, तुमचीच भाव भयणी दुखां गळोन आसा. त्या खातीर आमी फास्टींग ग्रूप केला. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू संवसारभर लोक करडोन आसा, ल्हान भुरगीं पिडेन वळवळून आसा. भाग्या संवसार पळोवंक ना त्या भुरग्यांनी, मुखार तेंचे कितेंच फ्युचर म्हण तांकां कळीत ना. ती भुरगीं कश्टान आसा. ह्या दिसांनी कठीण ताप, इन्फेक्शन, मात्र न्ही की वॉमिटींग, कितलो लोक सफर जावन आसा विंगड विंगड सुवातेन. आमी तसल्या खातीर माग्या. कोणाक मौन आसा ह्या फास्टींग म्हयन्याक हप्त्याक 1 दीस उपास करूं, म्हयन्याक 4 दीस हो ग्रूप कंटिन्यू आसतलो. एक व्हॉट्सअप ग्रूप आमी क्रिएट करतले. कित्याक आमच्या टिमा सांगता तुमी मेळचे आनी सांगाता मेळून हेरां खातीर मागचे. आमी सांगाता मेळून 5 बासूनी आमी सांगातलो म्हणया वेळार साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुझे नाव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अतिरेकता ते तुका दितलो. प्रोवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 6. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य साडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. हांगा शिपारात 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. अर्ग तुका जेजू. हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. म्हाजी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या बायलेक 3 म्हयन्यांतल्यान छातीन रायट सायडीक गांठ आसली आनी आमी डॉक्टर लागीं गेले. डॉक्टरान सांगलें सोनोग्राफी करूंक. सोनोग्राफी करतना टॅक्निशियन म्हाका आपयलें भितर. ताणें सांगलें 99% कॅन्सरची गांठ आसा म्हणून. डॉक्टरान सांगलें बेगीन ऑपरेशन करूंक. ऑपरेशन नॉर्मल जालें. गांठ आसली ती दुसऱ्या हॉस्पिटलान चॅकअपाक धाडली. डॉक्टरान सांगलें 15 दिसांनी रिपोर्ट मेळटलो म्हणून. रिपोर्ट मेळ्ळो. आमी ते डॉक्टरा लागीं गेलो रिपोर्ट दाखोवंक आनी डॉक्टरान सांगलें की रिपोर्ट बिलकूल नॉर्मल आसा म्हणून. हांव देवाक कालच्यान अर्घयता वखदांच्या देवास्थान नमस्कार करता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून म्हणटा. थँक्यू जिजस. हांव अल्बर्टिना. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हजे 6 वर्साचो चेडो घरा लागीं खेळतना हात
पडून हात फ्रॅक्चर जावन त्याचे 2 हाडां मोडली. तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडले आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी रिपीट करनासली आनी तो आतां बरो आसा. दुसरी जावन आसा म्हज्या घोवाची. तो मागणे आनी मिसाक वचूंक बेजार करतलो. केदाळी काम करून आसलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडले आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी ते रिपीट करून आसले. आतां तो एवरीडे बायबल वाचता. केदाळा टायम मेळटा तेन्ना बायबल वाचता आनी मिसाकी वेता. तिसरी जावन आसा म्हजी भयणीची. ताणें बर्थ सर्टिफिकेट करूंक आयले तेन्ना ती तयार जायनासतना कितें ना कितें आडखळ येत आसताले. आमी पेटिशन धाड वर्ड ऑफ गॉड मागले तेन्ना ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी आमी ते रिपीट करनासतना 15 विदीन 10 or 15 days ती आमच्या हातान मेळ्ळी. इतली सगळी अजापा केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता. आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव धाराळ आशिर्वादांनी भरो म्हूण मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. आनी टेस्टिमनी दिवच्याक वेळ काडलेल्या लोकांक पश्चाताप पावता. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 हे सकाळीच्या वेळार एक मोठो विशय आमी आज आमच्या भावार्थान गट जावन आज जेजून केल्ले असर ह्या विशयान नियाळया. शहराचे सबार सुदैव मार्ता आनी मरियेक मेळून ताच्या भावाक मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली, पूण मरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सुमया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. तूं हांगा आसलो वयस जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. पळया मार्ता म्हणटागी धांवून आयली जेजू लागीं आनी म्हणटागी, सुमया तूं हांगा आसलो वयस जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. मुखार या. पूण आतां जाल्यार देवा लागसो तुवें मागलें. आतां जाल्यार तुजो अनेक भाव अर्थ पळया. आतां जाल्यार तुवें देवा लागचें जें कितें मागलें खंडीत जावन देव तुका दितालो म्हूण हांव जाणा आनी सत मानता. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंत. थंयच मार्ता परतून ट्विस्ट जातागी आनी म्हणटागी, म्हाका कळीत आसा पुनर्जिवंतपणाच्या वेळार सगळे उठ्ठाले. एक घडी मार्ता म्हणटागी खंडीत जावन सत म्हणटा, म्हाका पातयेणी आसा. आतां तुवें कितेंय मागल्यार देव तुका दिता. परतून क्विकली मार्ता म्हणटागी पुनर्जिवनपणाच्या वेळार सगळी उठ्ठाली म्हणून हांव जाणा. पळय जायते पुटी म्हज्या मोगाच्यान आमी जेजूचेर पातयेणी दवरता. कित्याक तो देव बरो करता, तो सोडवंदार बरो करतलोच म्हणून क्विकली आमी चिंता, कित्याक आमच्या जिवितांनी कश्ट आयला. मार्ता बरी पळय मार्ताचो पयलो विशय जावन आसा की जेजू येता वर्स 21. जेजू पळोवन मार्ता म्हळें, सुमया तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. वर्स 22. पूण आतां जाल्यार देवा लागीं तुवें कितें मागलें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा पातयेणी आसा म्हाका. परतून 23. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. जेजू आतां तिच्या सवालाक आन्सर दिता, तुजो भाव जिवंत उरतलो. सडनली मार्ता म्हणटागी तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. म्हळ्यार तिणे जे कितें सांगला पयले तोंडान जेजून काळजाचो सांगले तो जिवंत उरतालोच. आज म्हज्या मोगाच्यान आमचो भावार्थ तोंडांत उसारचो भावार्थ आसूंक नजो, काळजांत सत मानसो. रोमन 10:9 उडोवन हांवें वाचले. परतून एक वाचचे आमी ते सुतार. कित्याक काळजांत सत मानूंक जाय. कित्याक जेजूचो सोमी आनी सोडवंदार तुज्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार जावं फुरो, कित्याक की आज नाका जाल्ले उतरां आयकल्ल्या वेळार जावं फुरो, जेजू सोमी आनी सोडवंदार. कित्याक तो मात्र म्हाका उदार गते पावंक सद्या. आमचो भावार्थांत आज असकत जाल्यार आमी भावार्थान आमी दंडळटे आसा. पळय मार्ता म्हणाले पयल्या सुवातेर, तूं हांगा आसलो वयस जाल्यार म्हजो भाव मरचो ना. परतून म्हणटा की पूण तूं देवा लागचें कितें मागताय देव तुका तो फावो करतलो. कितेंय माग देव तुका दितालो. आज लाजरा भायर म्हणल्यार देव खंडीत जावन लाजरसच्या जीव करतालोच हांव सत म्हणटा आनी पात येता. परतून जेजू म्हणटा की खंडीत जावन जेजू म्हणटा की तिका तुजो भाव जिवंत उरतालो, तुजो भाव जिवंत उरतालो. क्विकली मार्ता म्हणाली निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या वेळार जिवंत उरतालो म्हूण हांव जाणा. ती पुनर्जिवनपणाच्या विशयान मागीर उलोवंक लागली. रोमन्स 10:9.
जेजूस सोमी म्हण जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटानी तू परगट उसारशील जाल्यार फर्स्ट तुवें परगट करताय जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवनपणा उठयला म्हणून सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुझ्या काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली, तुका सडवण मेळटली. आज सत मानूंक जाय. जेजू खंडीत जावन म्हजो सोमी आनी सडवंदार, म्हजो जीव दाता, म्हज्या पातका बगसून म्हाका नवें जिवीत दितलो तो सडवंदार. सगळ्या सांकळेतून म्हाका मेकळो करतलो तो सडवंदार. सगळ्या वायटातून म्हाका मेकळो करतलो तो म्हजो सडवंदार. म्हाका नवें जिवीत तो एकलोच जेजू म्हाका दिवंक शकता. तसलो म्हजो सडवंदार. त्या सडवंदाराच्या पातयेन दवरया. परतून मुखार आमी जेजून तिका सांगले हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव. पुनर्जीवनपण जीव. कित्याक म्हळ्यार लाजरसा आतां ह्या घडये म्हाका जिवंत उठोवंक साध्य आसा. म्हज्या मोगाचेर जायते पुटे आमी सांगता कित्याक हांवें जियेची, कित्याक हांवें ह्या संवसारांत रावूंक जाय. सगळे जिवीतच म्हजे कश्टाचे. जेजूस जिवीत जावन आसा. आमचे समस्ये परिहार जावन आसा. ताणें कश्ट जाल्यार खंयच्याय व्यक्तीक सोडून घालूंक ना. ताणें कश्ट जाल्यार खंयच्याय लोकांक तशेंच वसूंक दिवंक ना. दोळांतले दुखा गळे तर दोळांतले दुखा ताणें पुसून काडला. हो बुधवारचो दीस म्हज्या मोगाचेर आमी त्या जेजूचेर सत मानूंक जाय. त्या जेजूचेर सत मानूंक जाय. मुखार या. जो कोण म्हाका सत मानता, जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो, मरत जाल्यार तो जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा, जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मरसो ना. ससनाक मरसो ना. पातकाच्या वाटेन पातकाच्या मरणान तो ससनाक मरसो ना. ह्या संवसार लाजरस जिवंत उठयले जेजून आनी थोड्या वर्सां लाजरस मेलो. मरण ह्या संवसार आमकां हर एकल्याक आसा कुडीचे, आत्मीक न्ही. आमी आत्मीक जिविता विशीं चिंतूंक जाय. सासनीक जिविता विशीं आमी ध्यान दवरूंक जाय. सासनीक जिविता विशीं आमचे काळीज आमी त्या देवाक दिवंक जाय. त्या खातीर वर्स 40 पळय आमी जेजू तिका म्हणलो तूं सत मानशी जाला देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. कित्याक मार्ता परतून म्हणटा की पळय आमी 38 देखडी पळय जेजू परत्यान कळवळ्यान भरून फडासरशी आयलो. माट्या बरी आसले ते समाधीचे बागलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळे ती शिळा पेल्यान काडा. मरण पावलेलीची बहीण मार्ता म्हणाली सोम्या तो मरण 4 दीस जाला. कित्याक शिळा काडची. मार्ता इतले आयकोंक न्ही लास्ट म्हणटा की कित्याक ती शिळा काडची. मरण 4 दीस जाला. त्या कुडीन वास येता दिसता, त्या कुडीन घाण येता दिसता. परतून जेजू म्हणटा, परतून बोवापुरबायन जेजू म्हणटा पळय वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी. तू कित्याक सत मानिनाय. कित्याक आज आमी सत मानिना. कित्याक मिसाच्या बलिदानांत आमी जेजूक रूप पळयना. कित्याक आज म्हज्या मोगाचेर आमी हर एका मिसांत दिमी घालून जेन्ना उंडो वयर वता जेजूक सांगूंक जाय सोम्या हांव सत मानता, हांव सत मानता. कोणें सांगले वस्तूचेर, खंयचे व्यक्तीचेर, संवसारी काल्पनिकाणयेचेर आमी सत मानता. जीव दातर एक उंडो मास करता, एक वायन रगत करता, जिवीत दिवचो जीव दातर हर एका मिसाचें बलिदान आमकां मेळटा. आनी म्हणटा की हांवच आल्फा आनी ओमेगा पुता, हांवच आराम आनी अंत म्हज्या पुता, हांवच सदांच तुवें सांगत आसतलो. हांव तुका सांगचें तसलो न्ही. सत मान, सत मान. समस्या वय सत मानिनाका. कश्ट वय सत मानिनाका. तुजेर आयिल्लो वायटपण दुबाव अस्कत काय सत मानिनाका. ते खंयचे सक्सेस न्ही. तुका जीव दिवचो जीव दाताराचे सत मान. सासणी जिवी तुका जिवंक शिकोवच्या मात्र न्ही की हे संवसाराचे कश्ट मेकळे करच्या. तुज्या सडवंदाराक सत मान. जावं 1 म्हयनो 2 म्हयने तांचे प्रॉब्लेमचे जिवितांत जैत वर्ते आसा, जैत वर्ते आसा, जैत वर्ते आसा. शांत राव. जेजू कळीत आसा. त्या सोम्या सांगता एक जावन तो सगळे तुजेर आयिल्ले वायटपण तो निवारतलो. खंडीत जावन जेजू लाजरस त्या वेळार जिवंत उठयले. 4 दीस जावन फुडें ते मरणाक कुस्ता जावन फुडें तेची कूड जीव दिलो. तो जीव दातार म्हज्या आनी तुज्या सांगता सदांच आसा. आज एकच म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत त्या जेजूचेर पूर्ण सत मारया. जीव दाताचेर संपूर्ण आमचें ध्यान म्हणून कांसोवया. आज तुका आनी म्हाका सुटका. आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. मोगाळ जेजू कशें मार्ताक म्हणलें
आज सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतलें. म्हज्या सोडवंदरा, म्हज्या जीवदातारा, हांव सत मानता, हांव सत मानता. म्हज्या जिवितांतले समस्ये, कश्ट, इराराय, बेसाराय, अस्कतकाय, दुबाव, आळसाय, वायट सोयो हे सगळे पयस करता तूं एक क्लोज म्हजो सोमी आनी सोडवंता. म्हजो जीवदातार तूं जावन आसाय. हांव तुजेर पाती येता, हांव तुजेर पाती येता. एक घडी म्हाका ह्या संवसारान कश्ट जाल्या लोकां खातीर, एकूटां बायले कॅन्सर, ल्हान भुरग्याक हाय शुगर, पुताच्या डिस्काची समस्या आनी मात्र न्ही गे म्हज्या मोगाचे न्हू. आज कितले लोकांनी आमचे माग म्हणला. हाय फिवर एका ह्या जगाची आवय कठीण तापान कश्ट आसा म्हाका तिच्या खातीर. मागे आमी प्रत्येक कितली बाबडी आज इन्फेक्शनान कश्टान आसा. कठीण ताप, ओंक, कूड कांगाल जाला, अस्कस जाला. मोगाळ जिजू ह्या सकाळच्या वेळार बुधवाराच्या दिसा सगळ्या पिडेस्तांक, कश्टतल्यांक, दुकान असल्यांक, रिणार असल्यांक, काम नातल्यांक, कावचिनी दुकान इराऱ्यान बुडल्ल्यांक, खंयच्याय वस्तू मुखार वचूंक जायनासतना अस्कस जाल्ल्यांक, जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. मोगाळा जिजू आज दायज आम्हा सर्वांची कोणा ऑपरेशनाच डेट थारायला, कोण डेलिव्हरीची डेट दिला, कोणी इंटरव्यू वेते आसा, काम नासतना आसा, हे जण एकल्याची दाय दाखय. तुजी दयाळ दिश्ट तांचेर लाय. तुजी दैवी सकत जण एकल्याची वळोवन दी. आयच्या दिसा याच्या सकाळच्या वेळा सगळो दीस तांचो नंदन कर. बेसावानी भर तुजेरच पातयेवन, तुजेरच वंदोवन, तुजे संगत जीव तांकां आदार बळ कृपा लाभे म्हणून तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज त्या जेजूचेर आमी सत मानूया. हांगा विशेष मांडवळ हांव तुमच्या मुखार दवरता की फाल्यां ब्रेस्तार 4 तावन 6:30 येया. विनवणी आसता. पवित्र सक्रामेंता मुखार फादर एंटोनी कंडक्ट करता. येया, सांगाता म्हणून विनंती करूया. सगळ्या संवसाराक म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी तुमकां सांगलें आतांच कितलो लोक आज पिडेन कश्टता. पळया, एका फॅमिलींत ब्रेस्ट कॅन्सर आनी प्रत्येक 11 वर्साचे भुरगे हाय शुगर आनी 13 वर्साचो डिस्क प्रॉब्लम. अनेक बहीण कठीण पिडेन वळून आसा. तशेंच अनेक जायत्या लोकांक पेटिशन दिलात. आमी पेटिशन ग्रुपान घालता. तशेंच फास्टींग ग्रुप आमी दवरला. हो म्हयनो म्हणल्यार ऑगस्ट म्हयनो आतां तो आमी सुरू करता. हप्त्याक 1 दीस मोठो फास्टींग करा आनी कश्ट जातल्या खातीर मागया. तुमचोच एक वॉट्सअप ग्रुप करता. तुमकां एवरीडे आमी मेसेज घालतले हो तुमचो फास्टींग दीस म्हणून. आनी पर्टिक्युलर पेटिशन आमी थंय दिता. मागया आमी हेरां खातीर मागतली जावया. हेरांच्या कश्टांत आमी भागीदार जावया. हेरांची दोळ्यांतली दुकां आमी पसोवया. खंडीत जावन आमी रडच्या टायमार आज कोणा खातीर 100 जाणां खातीर मागला वय जाल्यार 1000 जण तुज्या खातीर मागूंक तयार जातले. भियेनाकात. एक मोठो फास्टींग भलायकी आसल्यांक, तांक आसल्यांक म्हयन्यान 4 दीस म्हळ्यार हप्त्यांत 1 दीस जावं फॉर म्हयन्यान 2 दीस जाल्यार होण ना. तुमी तुमची नांवां 9702957091 दाखल करा आनी खंडीत जावन आमी वॉट्सअप ग्रुपार एड करून तुमकां आमी मेसेज धाडनासतले आनी सेपरेट वॉट्सअप ग्रुप आमी करतले. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू कितलो लोक रडटा. आज तांचे तरी मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तारा विशेष आराधन बॉम्बे आसल्यांक 7 to 9 जाण येया आनी ह्या आराधनांत भाग घेवया. तशेंच परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव फ्रांसीस लुईस लॉपीस, हांव ओमानांतल्यान उलयतां. हांव ही आज साक्ष दितां कित्याक हांव बरो नासलो. हांव म्हजें डायबिटीस चड जाल्लें आनी तेन्ना हांवें देवा कडेन मागूंक सुरू केलें. म्हजें डायबिटीस म्हाका लिंक मेळ्ळें युट्यूबार ब्रदर प्रकाशाचें आनी तें पळोवन घेवन हांव ब्रदर प्रकाशाक कडेन मागूंक सांगलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी तें हांव म्हाका कडेन इवन बायबल उरी नासलो, कांय ना म्हजे कडेन. हांव युट्यूबार ती बायबल वर्ड्स काडून बरोवन घेवन हांव रिपीट सदांच करती आसा आनी म्हाका बरें जालां. आज म्हजें डायबिटीस पयस जालां म्हूण हांव बरो वचून आसा आनी हांव गुळये बंद केल्यात. गुळये खाल्लो आनी बंद करून आनी बरो आसा. देवाक जावन अर्घा. आनी तशेंच हांव सोरो मस्त पितालो. सोरो आनी मस्त डे आनी दीस आनी रात पुराय सोरेंत आसलेलो. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन सांगलें
म्हजे खातीर मागूंक आनी म्हजे सोरो पयस करचे. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी म्हजे काळजाक पुराय म्हजो जिवितांक हांवें सोरो सोडून आज बरो जावन आतां युट्यूबार हांव 3 पटी मागणें आयकतां आनी म्हाका तिर्स खबर नासलो, आमोरी खबर ना. हें पुराय हांवें बुक्सां हांव आमोरी तिर्स सदां तिर्स 3 पटी करतां जेजूक जावं अर्गां. आनी हांव मागतां ब्रदर प्रकाशा खातीर आनी तेच्या सगळ्या टिमा खातीर, म्हजे खातीर मागले खातीर, म्हाका बरें केल्ले खातीर हांव अर्गां दितां. धन्या जेजूक आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव सदांच मागतां तेचें मागणें वाडूं आनी चडूं म्हूण ह्या संवसाराचेर हांव देवा लागीं मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जेजू म्हाका बरें केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां बाबा. थँक्यू लॉर्ड जिजस. म्हजें नांव विक्टोरिया मोंतेरो, कडपाडींतल्यान उलयतां. हांव एक म्हजी टेस्टामनी दिवंक आशेतां. म्हजीं भुरगीं कुवेटांत आसात. कोरोना टायमार तांकां गांवांक येवंक जावंक नासलें. तीं वर्साक एक फावटी गांवांक येवन वेतलीं. 8 वर्सां जाल्यार तांकां कोरोना वरवीं येवंक जावंक ना. ह्याच फेब्रुवारींत तीं गांवांक 1 म्हयन्याच्या रजेर येवन गेलीं. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदां न्हीद आयकतां आनी हांव देवा लागीं सदां मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें, त्या खातीर देवाक हांव अर्गां आनी होगळाक दितां. आनी हांवें साक्ष दिता म्हणून बसयल्लें. वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावतां. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव लाविना. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक वेळ जाल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. पयलें म्हजी टेस्टमनी म्हजे दुयेची ताचे 10th रिजल्ट पासून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 46 वर्स 1, 40 वर्स 13, विजडम 7 वर्स 7 आनी फिलिपिन्स 4 वर्स 13 हें हांव सदांच रिपीट करतालें. CBSE रिजल्ट पब्लीक जातना ताका मार्क्स बऱ्या ग्रेडीर ताका फावो जाले. सेकंड टेस्टमनी ताच्या मुखेल स्टडीसा खातीर गांवाक वचचें पयन आमचें बऱ्या तरान जालें. थर्ड टेस्टमनी म्हज्या घोवाची ब्रिथींग प्रॉब्लेम्स आसले, ताकाय हांवें पिटिशन घाल्लें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 91 वर्स 10, 6 वर्स 8, 30 वर्स 2 आनी 121 वर्स 7 हें सदांच हांव रिपीट करतालें. आतां ताचे प्रॉब्लेम्स कंप्लीट सॉल्व जाले. तशेंच म्हज्या कुटुंबाक साबार उपकार म्हज्या बापातावन म्हाका फावो जाल्यात. जावं म्हज्या बापाक अर्गां, होगळा आनी महिमा वंदन. तशेंच दीस रात आमचे पासून बापा लागीं मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी याजकांक, डिकन्स आनी लायकांक तुमचो उपकार हांव बावरतां आनी म्हज्या मागण्यांक सदांच तुमकां बरें मागतां. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. हांव बबिता मँगलोरची. म्हज्या पतीक 5 म्हयने पयले बॅक पेन स्टार्ट जालें. न्हिदोंक बसोंक जायनासलें. मस्त कश्ट जाताले. धाकटेरा चडशीं गेलें हांव. त्या दीस धाकटेर मेळना. त्या वेळार डिवायन मर्सी ग्रुपाक इंटेन्शन घालें. तांणी बायबल कोटेशन सिराक 38:9 तें दिलें. दीस रात रिपीट केलें. 2 दिसांनी ताची दूख गूण जाली. देवाच्या उतरांची गूण करची सकत वाडली. तशेंच दाव्या पांयाची दंपार दूख, मस्त तेंपातावन दूख आसलें तें गूण जालां. त्या पासत त्रिएक देवाक अर्गां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. चड आनी चड देवाचें उतर परगट जावं दी. आत्मे बाचाव जावं दी म्हूण जावन आसा म्हजें मागणें. तशेंच ही साक्ष दिवंक लेट जाल्ल्याक हांव देवा कडेन माफी मागतां.